आयज आमी बोर्ड मिटिंगेन जी डिसिजन घेतल्या त्या गोंयच्या हितान आनी ओवरऑल डेव्हलपमेंट आनी आमचे पेंजीम ओडीपी आनी तालिगांव ओडीपी बांबोलीम ओडीपी म्हापसा ओडीपी आमी सगळे ओपन करून नोटिफाय केल्ले आसा. आमचे चेअरमन ऑफ पेंजीम पीडीए मॅडम जेनिफर मोन्सरात यांचे नेतृत्व सकयल कन्सल्टंट बी अपॉइंट केले वयतले जे बोर्डान शॉर्टलिस्ट केल्ले आसा. आनी दीज ओडीपीज ऑलरेडी ओपन फॉर ड्राफ्ट अँड ड्राफ्ट प्लॅन ते करून मागीर तेजे नंतर ऑब्जेक्शन सजेशनाक ते फुडें व्हरतले. आनी आमकां जाय आशिल्लें की एक टायम फ्रेमा भितर ह्यो सगळ्यो ड्राफ्ट ओडीपी आनी ऑब्जेक्शन सजेशनाक प्लॅन्स रेडी करून ओपन हे करपाची गरज आहा. कारण डेव्हलपमेंट थारू शकना आनी डेव्हलपमेंट एक ऑनगोईंग प्रोसेस आहा. आनी त्याच बरोबर आमकां ओवरऑल लोकांचे जे डिमांड्स आसा लोकांचे जे सजेशन आसा ते इनकॉर्पोरेट करपाची गरज आसतली. पूण हे सगळे वीथ एक्सपर्ट एडवायस आनी वीथ कन्सल्टंट आनी आमचे मॅडम जेनिफर मोन्सराच्या नेतृत्व सकयल हे सगळे गोष्टी केले वयतले आनी चालू जाल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आहा की योग्य तरेचो प्लॅन जे पणजे शहराक आनी जे तालिगांव आसा पणजी शहर आसा त्याच बरोबर बांबोलीम म्हापसा ह्यो सगळ्यो एरियाज व्हेरी वेल कवर्ड जातल्यो.